आरपोरा नागवा पंचायत सरपंचाची निवडणूक आसली आयज, with the support of all the members आयज बाब राजेश सरपंच जाल्लो आहा आनी panchayat had taken a resolution that this panchayat ghar, which is a very very old structure, ती तो मोडून नेवो बांदचो म्हणून. आनी approval for this has been done by BDO, by Planning and Development Authority, by village panchayat Arpora Nagwa. सगळें जाल्लें आहा. आतां it the file is gone to GSIDC आनी बेगीतल्या बेगीन तो एप्रुवल जावन आमी पार्रा पंचायत घर जसो बांदला तसो हिंगासर आमी बांदपाक सोदता. आनी एक अंडर राजेशीस टेन्युअर एक बरो जिम्नॅजियम, एक बरें पंचायत हॉल आनी तितून एक health centre on the ground floor हें बांदपाचो आमी डिसिजन घेतला. ताका जागो 900 स्क्वेअर मिटर आमकां बाब श्रीकृष्ण, आमचो आदलो सरपंच आहा, तेजे फुडाकारान आनी पंचायतीच्या फुडाकारान कोणें आमकां डोनेट केल्लो आहा. हिंगासरलोच गांवचो मनीस तो, तेणें डोनेट केल्लो आहा आनी त्या जाग्यार बेगीतले बेगीन अंडर आरडीए मार्फत आमी ते हॉल बांदून पंचायतीक हँड ओवर दितले. आनी एकदां बाब राजेश मोरजकराक कॉंग्रेच्युलेट करता आनी आख्खे पंचायतीकूय कॉंग्रेच्युलेट करता की तुमी बरें काम करपाक जाय. ह्या विलेजीन चालूच आहा तेंचें काम आनी हेंच काम फुडें व्हरपाक व्हरोन जे जे लोकांक कितें एनओसीस जाय, कितें बरें काम करपाक जाय, तितली तांकां घरा कडेन व्हरोन बसून पावोवपाची तेंच्यांनी जबाबदारी घेतलेली आहा. आनी हें काम म्हाका दिसता खूब वर्सांनी आरपोरा नागवा विलेज हितून गेले टर्म आनी हो टर्म बरें काम चालू आहा. मायकल लोबो हेणें म्हाजेर विश्वास दवरून म्हाका आयज ताणें सरपंच केलो. तशेंच म्हजे पंचायत वांगडी हे सगळे जाण म्हाका तेंच्यांनी अनअपोज सरपंच म्हणून निवडून हाडलो. ही आरपोरा नागवाची जी कामां आसा ती हांव सगळीं म्हाज्या पंचायत वांगड्यांक घेवनूच काम करतलो. तशेंच आमचे दोन इश्यू आसा, एक पंचायत घर आनी एक आमचें पंचायत हॉल. सरान सांगलां आतां की आनी एक्चुली ती फाटले फावटी आमचे सरपंच दिपिका रेडकर यांनी ती ऑलरेडी सगळे फायली फॉलोअप करून ऑलरेडी त्यो डिपार्टमेंटान पावल्ली आसा. सो तेजे फुडले फॉलोअप हांव सराचे, मिनिस्टराचे आमच्या सहकार्य करून जाता तितले बेगीन फावंडेशन स्टोन घालपाचो प्रयत्न करतलो. तशेंच आमचें एक इस्कॉलाचें ग्रावंड, थंयसरूय सरान through RDA compound wall, sitting arrangement, changing room, toilet, bathroom हेजी ऑलरेडी टेंडर जाल्लो आसा. तसोच 23 रेस्टॉरंट थंयसून शीम देव शिमवाडो, चोरिंगा टेम्पल हांगासर रस्तो वायंडींग जावपाचो आसा. ऑलरेडी मायकल सरान तेजे टेंडरूय जाल्लो आसा. 2 कोटी आनी कितें तरी टेंडर जाल्लो आसा आनी आमकां कॉन्ट्रॅक्टर दिल्लो आसा. सो तेजेय काम आमी बेगीन फाटीक लागून करतलो. आनी म्हाजे शिमवाडो आनी मायनात भाटी ह्या वाड्याकारांनी म्हाका निवडून दिल्लो आनी आयज हांव सरपंच जालो. सो तांकांय हांव सगल्यांक देव बरें करूं म्हणटा. मागीर आमच्या सराक मायकल लोबोकूय देव बरें करूं म्हणटा. म्हज्या पंचायत वांगडी हेंच्यांनी सगळ्यांनी म्हाका विश्वासान सरपंच केला, सो तांकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा.